आयल्या बापा तुझे चरणी घरच्या स्तुती आराधन म्हणा. आयल्या बापा तुझे चरणी घरच्या स्तुती आराधन. देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. देव तू आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. येसुम्या जेजू जेन्ना तुझे शिस तुका सोन गेले तुवें तुका लक्षले जावन आसलेल्या तुवेंच आपयलेल्या शिसा लागीं विचारलें तुमी म्हाका सोन वेतात गी. तो वळो शिसांतर्फेन तांचो मुखेली कसो आसलो पेद्रू जाप दिवन म्हणालो सोम्या कोणा सरशी आमी वसो कोणा सरशी आमी वसो कोणा सरशी आमी गेल्यारी ये जेजू आमकां तुवें दिवची सवस्तकाय तुवें दिवची शांती तुवें दिवचें समाधान तुवें दिवचो उजवाड तुजे तावन मेळची जतन तुजे तावन मेळची बुजवण तुजे तावन मेळचो विशेव आमकां मेळना. आनी देखून मोगळा जेजू हें सगळें तुजे तावन आमकां फावो जाता म्हळ्यार व्हडा विश्वासान व्हडा बावर्तान आज आमी हांगासर आयिल्ल्या आनी जे तुजे तावन आमी आशेतां तें आमकां मेळटलें म्हळ्यार विश्वासान तुजे समोर आमी दिबेर पडल्या आनी तुका आमच्या देवाक आमच्या रायाक आमच्या सुडवंदराक आमचो सर्वस्व जावन आसलेल्या हें आराधन आमी करता. जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन म्हणा. जेजू राया मोगाळ इश्टा करता स्तुती आराधन. जीव आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार म्हणा. जीवन आसाय आमच्या काळजान सर्पण करता नमस्कार. येसुम्या जेजू तुजो पाटलाव करून आयिल्ल्यांक तुझे दैविक सत्तेचेर विश्वास दवरून आयिल्ल्यांक तो सामान्य मनीस न्हय बदलाक सर्गेंतावन देवलेलो देवा बापान धाडलेलो ताचो मोग उगडाप करूंक ताची काकूळट उगडापे करूंक आनी ताचें ग्रेस्तपण उगडापें करूंक आनी चडकन वय तुका आमचेर आसलेलो तो मोग आनी बापाक आमचेर आसलेलो मोग उगडापें करूंक आयिल्लो दैवीक जण म्हणून वळखून कोण सक्कट तुका लागीं सरतागी तांकां ताणें आशिल्ली आनी ताणें आशिल्ल्या प्रासडीत जतन मोग बुजवण काकूळट तांकां मेळटा. आज मोगाळा जेजू ह्याच विश्वासान आज आमी हांगासर तेच काकूळटेचो अनुभव आमकांय दी म्हणून बावर्तान आनी विश्वासान आमी मागोंक तुजे समोर आसा. येसुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी तिस्त काकूळटीची दयेची बगसण्याची दयाळायेची मोगान भरची बिरमोतेन भरलेली ती आमचेर जण एकल्याचेर तुजे समोर दिंबेर पडून तुझे आराधन करतल्यांचेर तू घाल
आनी जें कितें आमी आशेवन तुजे समोर आसा तें सगळें तुजे दयेन आनी तुज्या मोगान आमकां फावो कर म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता आनी तुजें आमच्या देवाचें आमी आराधन करता. पवित्र आत्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधन. पवित्र आत्म्या पराक्लिता करता स्तुती आराधन. आत्म्यांत रावताय कृपेन करताय सर्पण करता नमस्कार. आत्म्यांत रावताय कृपेन करताय सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका सुम्या जेसू होगलां तुका सुम्या जेसू स्तुती तुका सुम्या जेसू वंदन तुका सुम्या जेसू जय जय तुका सुम्या जेसू हर्षितां तुका सुम्या जेसू आराधन तुका सुम्या जेसू महिमा तुका सुम्या जेसू हालेलुया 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 हालेलुया. आमी सुमेस्तां बसया मुखार बाबांनो आनी भयणींनो. जर आयच्या दिसाचें पयलें वाचप तुमी वाचतात जाल्यार मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतून काडलेलें तें वाचप आनी तातूंत 7व्या अवस्वरांत एक वळ आसा 17वी या 18वी वळ आनी ते वळींत आसचीं उतरां अशीं आसात. तुजे सारको देव कोण आसा. तुजे सारको देव कोण आसा. हो जावन आसलो मोगाळ बाबान आनी भयणीनो मिका प्रवाद्याचो अनुभव. केवळ मिका प्रवाद्याचो मात्र न्ही सगळे इस्रायल परजेचो अनुभव. कित्याक म्हळ्यार तांणी तांच्या काळार आसच्या हेर जायत्या देवांक पळयल्लें हेर जायत्या देवांक पळयल्लें आनी त्या देवा विशांत किर्तनगरस म्हणटात ते देव न्हय बदलाक ती बोंबी तांकां कान आयकनात तांकां दोळे दिसनात तांकां मनशांचे कश्ट समजनात. पूण मोगाळ बाबान आनी भयणीनो आमचो देव तसलो न्हय. आमच्या देवा सारको दुसरो देव ना. कित्याक म्हळ्यार तो मोगान भरलेलो काकुळतीन भरलेलो दयेन भरलेलो. आमचे कश्ट ताका कळीत आसात. आमचे थंय तो बिरमत पावता. तितले मात्र न्हय मोगाळ बाबान आनी भयणीनो तो आमकां ताचो सांगात दिता. असलो देव इस्रायल परजेक मेळ्ळो देखून आनी असल्या देवाक ताणें बोब मारली देखून मोगाळ बाबान आनी भयणीनो इस्रायल परजा इजिप्तांतून भायर पडली. न्हय तर त्याच गुलामपणान ती उरती आसली आनी मोरती आसली.
या इस्रायलाच्या सांगाता ती ताचेर विश्वास दवरून त्या इजिप्तांत भायर पडले देखून तांच्या सगळ्या पैनार असर्यां जाली. तांबडो दर्यो ती उतरोंक शकली. आनी देव तांकां पवित्र पुस्तक असं म्हणटा, निर्गमन पुस्तक म्हणटा, दिसाक खूप जावन रातीक उजवाड असो कांबो जावन तांकां सांगात दितलो, तांच्या सांगाता तो समकतलो. आनी देखून तसलो देव तांकां सांगात दितलो देखून कडपातावन सयत उदक आयिल्लें, वयर तावन मान्ना पडलें आनी तांच्या झुजांत तांकां जीक मेळ्ळी. आनी अशें तांचें पैन अरण्यांतल्यान तें पैन, कश्टांच्यान तें पैन सुलभेचें जालें आनी तीं थंयसर वचून पावलीं. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, इजायके ह्या देवा थंय आमकां मेळटा सुटका. ह्या देवा थंय आसा संपूर्ण शांती. ह्या देवा थंय आसा संपूर्ण सोडवण. आनी ह्या देवा थंय मेळटा मात्र आमकां संपूर्ण जिवीत. आनी त्या देखूनच परत पेद्रोची ते उतरां आमच्या मतीक आमी हाडचीं जाल्यार पेद्रो म्हणटा, कोणा सरशी आमी वचून सोमया. तुजें तें आसात उतरां सस्नीक जिविताचीं. सस्नीक जिविताक आमकां आपोवन व्हरचीं. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आज त्याच देवा सरशी आमी आयल्या. ह्या देवा सारको दुसरो देव दुसरो ना म्हळ्यार विश्वासान आज आमी हांगासर ह्या पोंतळार आमी आसा. ह्या देवा समोर आमी दिबेर पडल्या. आनी खंडीत जावन मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हो देव जाचेर आमचो विश्वास आमी दवरला, जाका आमी आज आमच्या कुमकेक ये म्हणून आमी मागता, आमच्या कश्टांतल्यान आमकां निवार म्हणून मागता, आमच्या मतींत आसलेली करंदा हिरा राय दूख बेजारा ते पयस करून संवसार दिवंक शकनासलेल्या त्या समाधानान आमची काळजां म्हणा मात्र न्हय, आमचें कुटुंब तूं बर म्हणून आमी मागता आसतना खंडीत जावन मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ओ स्वामी जेजू क्रिस्त, त्या इस्रायल परजेच्या जिवितांत सांगात दिवन तांकां तांच्या कश्टांत नश्टांत आदार दिल्लो देव आनी उपरांत मनशा रुपी आसता आसतना ताका लागीं सरलेल्या त्या सट्टांक ताणें आशिल्लो आदार दिल्लो देव, आज आमी ताचेर विश्वास दवरून मागता आसतना तोच आदार आमकां दिनासतना रावात गे. खंडीत ना मोगाळ भावान आनी भयणीनो, यस विश्वासान यस पातयेन ह्या देवा लागीं आमी मागया. आनी आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास, ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ಏಸಯ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ म्हळें हें गीत आमी गावया. खंडीत जावन मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या जेजुविणे आमी आसाना. ह्या जेजुविणे आमकां जिवीत मेळना, ह्या जेजुविणे आमकां सुटका मेळना, पूण ह्या जेजू सोबें आमकां सकट मेळटा. कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ताणेंच आमकां आपयलां, ताणेंच आमकां आपोवणें दिलां. येया तुमी कश्टांतल्यानो, वजन ववेतल्यानो म्हजे सरशीं येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो. तुमी आशेवचो विशय हांव तुमकां दितलो. आनी त्या देखून असल्या देवा बरें असलें आपोवणें दिल्लो देव दुसरो ना. त्या देखून मोगाळ भावान भयणीनो, ह्या देवाच्याच आपोवण्याचेर आमचो भावार्थ आनी विश्वास ह्या गिता मुखांतर आमी कंसोवया आनी आमी म्हणया, आमच्या सगळ्या जिवितांत मोगाळ भावान भयणीनो, आदीं जावं फुडें जावं तुजे तावन आमी वेगळे वचना. कित्याक तुजे सारको आमकां देव दुसरो ना, दुसरो ना. हो विश्वास ह्या गिता मुखांतर आमी व्यक्त करया. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂಥ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರೂ ಇಲ್ಲ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ಸಂಗತ ನಿನ್ನ
ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ಪಾಪದ ಮರಣದಲ್ಲಿ ಇದ್ದಂತ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಿ ಪ್ರಾಣ ಕೊಟ್ಟು ಬದುಕಿಸಿದೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ಶಾಶ್ವತ ಎಂದೆಂದು ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನಾನು ಜೀವಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತ ದೇವರು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸುವವರು ಒಬ್ಬರು ಇಲ್ಲ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. ನನ್ನಯ ಜೀವಿತವೆಲ್ಲವನ್ನು ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ಜೀವಿತವೆಲ್ಲ ತಿಳಿದಿರುವೆ ನೀನು, ನಿನ್ನಯ ಕುರಿತು ಹಿತವಾಗಿ ಚಿಂತಿಸುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನಿನ್ನಯ ಕರದಿ ಹಿಡಿದು ನನ್ನ ನಡೆಸಿರುವೆ ದೇವಾ. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య. ನನ್ನ ಸಹಾಯ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀನೇ యేసయ్య. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. యేసయ్య యేసయ్య ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನಾನಿಲ್ಲಯ್ಯ. एक घडीभर मौन आम्ही राहूया या सक्रामेंता समोर, या आमच्या जेजू समोर, या आमच्या गवळ्या समोर. या जेजू लागी मागया, ये जेजू तुझं सांगात आमकां दी. आमच्या या कष्टांच्या जिवितांत आमकां तरावळ रीतीच्यो अडखळ्यो येता आसतना, तरावळ पिडेनी आमी कस्तात आसतना, जायत्या रितीची लुकसाण आमकां जाता आसतना, आमचे संबंध पाड जाता आसतना, आमचे मदें असलेलो एकामेकांतय असलेलो मोग विश्वास उणो जाता आसतना, आमच्या जिवितांत कष्टांचे निर्धार आमकां काणग्योंक मेळटा आसतना, आमच्याच मनशांत तावन आमी विश्वास दवरलेल्या मनशांत तावन आघात आमकां जाता आसतना,
आमी हातीन धरलेल्या कामांत आमकां यशस्वी मेळनासलेल्या वेळार आमच्या जिवितांत आमी चिंतलेले ते जावंक वेळ लागलेल्या वेळार आमच्याच मनशांत आमी मोग करच्या मनशांत आमी आशिल्लो मोग आशिल्ली सवस्काय आमकां मेळनासलेल्या वेळार हे सोम्या जेजू क्रिस्ता असल्या आमच्या कष्टांच्या जिवितांत तुजो सांगात आमकां दी, आमकां गरजाचो आधार आमकां दी आनी खंडीत जावन हे जेजू तुजो सांगात मेळटना मात्र ह्या कष्टांत हांव सुरक्षीत उतरोंक आमकां साध्य जातलें. तुजो सांगात आमकां मेळटना मात्र मोगळा जेजू आमच्या जिवितांत तुजी व्हड कृत्यां ती जातलीं आनी तुजो सांगात आमकां मेळटना मात्र आमी ज्या इजिप्तांत भायर वचोंक अत्रेकताव आनी ज्या बसलेल्या गांवांक वचोन पावोंक आमी अत्रेकताव त्या इजिप्तांत आमी भायर पडटल्यांव आनी आमी आशिल्ल्या त्या बसलेल्या गांवांक आमी पावतल्यांव. तर मोगळा जेजू आज तुजो सांगात आशिवन आमच्या जिवितांत तुजो आधार आशिवन आमी ह्या पोंतळार करचें आराधन आमी तुजे समोर दवरची आमची मागणी आमची तेसावां हांगासर ह्या पोंतळाक येवन तुजेर विश्वास आनी भावार्थ दवरून तांचे पासत तांच्या मोग करतल्या मनशां पासत तांच्या भुरग्यां पासत आनी विविध गरजां पासत मागणी भेटयतल्या ह्या तुज्या भावनांची मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी आमी तुजे तावन आशिल्ली शांती आमी तुजे तावन आशिल्ली सवकासाय आमी तुजे तावन आशेवचें तें बरेंपण आमच्या जिवितांत तुजे तावन आमी आशेवची ती व्हड कृत्यां कर म्हणून हे जेजू तुजे लागीं आमी विश्वासान नम्रतायेन आनी व्हडा भावार्थान आमी मागतांव. आमेन. अर्घां तुका सोम्या जेजू, अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, हर्षितां तुका सोम्या जेजू, हर्षितां तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या महिमा जेजू, तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या आराधन तुका जेजू. सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आमी सोमेस्तां उबे रावया. देवाचें उतर चीत दिवन आमी आयकोवया कित्याक ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर देवच आमचे लागीं उलयता, मनीस न्हय. ह्या कोण परगट करता तो न्हय, बदलाक देवच आमचे लागीं उलयता. आनी त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या देवाक आयकुचे खातीर देवाचें उतर आयकुचे खातीर आमचें सगळें गुमान ह्या देवाच्या उतरांत आमी दिवया. हर एक देवाचें उतर मोगाळ भावान आनी भयणीनो संदेश आटापता. जें कितें आमी देवाचें उतर आयकता त्या उतरांत खंयच्या तरी एका उतरांत देव आमकांच उद्देशून उलयता. त्या देखून थोडे पटी आमचें गुमान हें तेणें वेल्यार जें कितें देव आमकां ह्या वखदां सांगूंक आशेता गे तें आमकां सुकोन वेसो संभव आसता, सुकोन वेसो संभव आसता, सुकोन वेसो संभव आसता. तें देवान आमच्या लागीं उलयल्लें तें व्यर्थ जावचो संभव आसा. त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या देवाच्या उतरांत आज देव म्हाका कितेंय सांगूंक आशेता, कसलो एक संदेशाक म्हाका दिवंक आशेता आनी ह्या देवाच्या उतरां वरवीं म्हजें जिवीतच तो बदलूंक आशेता. कशें केवल देवाच्या उतरां वरवीं पळया त्या आगोस्तिनाचें जिवीत ताणें बदलिल्लें आनी जायत्या संतांचें जिवीत जावं पुरो
फ्रांसीस सावेर ताचें जिबीत बदलिल्लें. तशेंच एका देवाच्या उतरां मुखांतर आमच्या सगळ्यां जिबीत बदलूंक तो आशेता आनी ती सकत ताका आसा. त्या देखून हें सक्तिवंत देवाचें उतर आमकांच उद्देश आसून ताणें उलोवचें उतर आमी चीत दिवन आयकुया. मिका प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. तुजी बेतकाटेक घेवन तुजे परजेक सोरोवाक व्हर. तुज्या दायजाचो हिंड हो. पिकाळ भुंयचे मोदेकात रानांत तो एक सोरो रावता. जशें पुर्विल्ल्या काळार तो सोरोवाक वेतलो तशें ताका आतां बाशानांत आनी गिलेयादांत सोरोवाक वचूंक दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं तीं विजमितां आतां आमकां दाखय. तुजे सारको देव कोण आसा? तुज्या दायजांत वांचून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय आनी ताची पथकां तूं बक्षिताय. तूं सदांकाल राग धरिनाय. बगार काकुळत दाखोवच्यांत संतोसताय. देखून परतून आमची काकुळत कर. आमचे गुन्यांव पांयां तळा मस्ती. सगळीं आमची पथकां दर्याचे गुंडायेंत उडय. पुर्वीं आमच्या पुर्वजांक सपूत दिल्लोय ताचे प्रमाणे जाकोबाक तुजें विश्वासीपण आनी अब्राहमाक तुजी काकुळत दाखय. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमी सुमेस्तां बसया. अर्गां तुका सुम्या जेजू. होगलाप तुका सुम्या जेजू. स्तुती तुका सुम्या जेजू. जय जय तुका सुम्या जेजू. हर्षितां तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. वंदन तुका सुम्या जेजू. येसुवे स्तोत्र. येसुवे स्तोत्र. येसुवे नमन. येसुवे नमन. येसुवे वंदने. येसुवे वंदने. येसुवे आराधने. येसुवे आराधने. येसुवे स्तुति. येसुवे स्तुति. येसुवे नमन. येसुवे नमन. येसुवे नमन. हालेलुया. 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 मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आयकल्ल्या देवाच्या उतरांचेर हो नियाळ आमी करया. मिका प्रवादी क्रिस्ता पूर्व म्हळ्यार क्रिस्त जल्मोवच्या पयलें 8व्या शतमानांत इजाया प्रवाद्याचो समकालीन जावन कंटेम्पररी म्हणटा समकालीन जावन तो जियेल्लो. आनी हो प्रवादी मिका प्रवादी तो त्या 8व्या शतमानांत त्या लोकांचें निर्भागपण पळयता. निर्भागपण कितें गे म्हळ्यार तांच्या नैतीक जिणयेंत ती आळवून गेल्लीं. नैतीक जिणी म्हणून तांची नातली. आनी त्या देखून सगळो मिका प्रवाद्याचो पुस्तक तुमी वाचलो जाल्यार थंयसर एका रितीन मिका प्रवादी त्या लोकांक सत्राय दिता. कितें सत्राय गे म्हळ्यार तुमी जर असलच जिणी जियेतात जाल्यार तुमकां बेगीनच बंदडेक व्हरतले. दुस्मान तुमचे वयर दाड घालतलो. आनी अशें कठीण उतरांनी म्हळ्यार बरी सत्राय दिवन तांचें खंडन करून मिका प्रवादी त्या लोकां लागीं उलयता. पूण आमी ह्या अध्यायाक आयल्यार आतां वाचलेल्या अध्यायाक आयल्यार बासत बदलाता. बासत बदलाता.
पयलें खंडन करून आसली भास, पयलें सत्राय दिवन आसलेली भास एका मागण्यांत बदलाता. देवाचेर विश्वास व्यक्त करची भास जावन ती बदलाता. त्या देखून मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, ह्या अध्यायाच्या फुडें आसलेल्या अध्यायाक आनी ह्या अध्यायाक सरी केल्यार ही एक बदलावन, ही एक उतरोवन म्हणून आमी म्हणयेत ती आमी हांगासर पळयता. हांगासर कितें आसा आमी म्हणयेत एक बरवोशाचें गीत आसा. एक बरवोशाचें गीत. हें गीत आमी पळोवया आनी सांगता ह्या गितांत कितें आसा गी म्हळ्यार, ह्या बरवोशाच्या गितांत कितें आसा गी म्हळ्यार एक विनवण्यांचें मागणें आसा. विनवणी करचें मागणें आसा. आनी तें मागणें कशें आसा गी म्हळ्यार हांगासर मिका प्रवादी त्या देवाक आपयता. कितें जावंक, ते परजेचो गवळी जावंक ताची रायाळ आनी रक्षण दिवची बेतकाटी वापरन हें गवळीपण दाखय देवा म्हणून ह्या लोकांक तुजें गवळीपण गरज आसा तें तूं दी देवा म्हणून तो मागणें करता. आतां ह्या मागण्यांत आसची थोडीं उतरां आमी पळयलीं जाल्यार त्या उतरांनी आतां प्रस्तुत इस्रायल परजेची स्थिती कशी आसा गे म्हणून आमकां दिसून येता. हांवें म्हळें थंयसर पयलें मागणें आसा. त्या मागण्यांत कितें सांगता पळया, परत हांव वाचून सांगता. मिका प्रवादी म्हणटा, तुजे बेतकाटी घेवन तुजे परजेक सोरोवाक व्हर. म्हळ्यार तूं एक तांचो गवळी जावन तूं तांची जतन घे. ताचे उपरांत पळया तांची स्थिती कशी आसा गे म्हळ्यार पिकाळ भुंयचे मोदेकांत रानांत तो एकसुरो रावता. इस्रायल परजा कशें आसा, ताची स्थिती कशी आसा, पिकाळ भुंयचे मोदेकांत रानांत तो एकसुरो रावता. पळय मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, इस्रायल परजा खंयसर आसा गी म्हळ्यार ताच्या सगळ्या भोंवारी कशें कितें आसा, पिकाळ भूंय आसा. पिकाळ आमी एक दृश्टांत दिवचें जाल्यार तुमी कार्मेल म्हणून आयकलां न्ही. कार्मेल गुडो भिकरनाकट्या न्ही, बदलाक इस्रायलांत आसचो. तो कार्मेल गुडो भोव फळादीक रिच सॉयल काले इतलें उडयल्यार जालें. कितें जाता, झाडां वयर येतात आनी फळां दितात. थोडे पटी तली माती आसता न्ही, कालें गेल्यार तांतूं तक्षण ते वयर येता आनी फळां दिवंक शकतात. आनी थोडी माती आसता, कितलें गेल्यार तांतूं कांय जायना. आनी थोडे पटी आमी म्हणचो तिजो हात गूण बरो आसा, तिणें लायल्यार कालेंय जाता म्हणून. हात गूण घेया मातयेचो गूण. थोडे पटी हात गुणी आसा गुत्तू ना म्हाका, त्या विशयांत हांवें कांय रिसर्च केल्लें ना. तुमी कांय रिसर्च करयात, कोणाक PhD कालें बरोवचें आशा जाल्यार एक सब्जेक्ट काण घेत कोण हात गुणांच्या विशयांत एक PhD म्हाका गुत्तू ना, हांव त्या विशयांत हांव शिकोना. पूण मातयेच्या गुणा वरवीं फळ जावचें तें सामान्य न्ही. तसलो कार्मेल गुडो तसले गुडे तसलो जागो खंयसर आसा, भोवारी आसा. पूण इस्रायल परजा खंय आसा, रानांत आसा. आनी आतां जाल्यार तें सतकोणना, आमी हांगासर राना मदेंत आसा न्ही. थंयसर फाटल्यान पळयल्यार व्हडलो सयत रान दिसता आनी आमी हांगासर आसा. तशेंच ही बरी भूंय न्ही, रान तें. आमी अशें म्हणयेत आमी हांगासर आसा, ह्या पुंतळार आसा, पवित्र जाग्यार आसा. इस्रायल परजा खंय आसा, त्या रानाच्या मदें आसा. तशें आमी एक कितें सरी करयात, ह्या जाग्याक सरी करयात. आनी आदीं आनी आतां जाल्यार रान म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार व्हेरी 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 डेंजरस प्लेस. व्हेरी डेंजरस प्लेस रान. विकाळ जीवदळ्यो, रानवट मन जाती.
हर एक दिसा म्हळ्यार बरें हर एक घडये म्हळ्यार बरें तुवें बेरांतेनच जियेचें बेरांतेनच जियेचें एक मेट काडटनाय बे तें कालें आसा की म्हणून कोणा वयर मेट म्हणजे घालीन गे म्हणून तसली भिरांत एक मेट दवरूंक सयत भिरांत एका रितीन मगळ भावान आनी भयणीनो इज्रायल परजेचें जिवीत अशें जालां भिरांतेन भरलेलें जालां कश्टांचें जालां तें जिवीतच न्हय राना मदें आसचें जिवीतच न्हय तें जिवीत म्हणून सांगूंक जायना आनी कित्याक लागून मगळ भावान आनी भयणीनो अशें जालां कित्याक म्हळ्यार तांणी जतन दितेल्या तांकां सरोवाक व्हरतेल्या तांकां राखतेल्या देवाक तांणी सांडलां आनी केदाळा मगळ भावान आनी भयणीनो ह्या देवाक आमी सोडता देवाच्यो वांटो सांडता तो वेळ आमची परिस्थिती अशीच जाता म्हणून हांगासर आमकां देव सांगता आमचें जिवीत जावन उरना ते जियोंक कस जातात सगळे आपाय सगळे डेंजर्स आमच्या बोवारी आसतात आमकां रेवड घालना आसतात त्या देखून मगळ भावान आनी भयणीनो देवातान पयस आसचें कितलें आपायाचें म्हळ्यार हांगासर आमकां दाखयलेलें आसा आमी नव्या सोल्ल्याक आयिल्ल्या जाल्यार आमी पळयता वेचीक पुताच्या ओपारेंत न्ही गे वेचीक पुताच्या ओपारेंत तो धाकटो पूत कितें म्हणटा म्हज्या आस्तीचो वांटो म्हाका दी आनी हांव म्हजें जिवीत जियेता संतोशान जियेता गम्मत मान जियेता हांगा कालें तुज्या सांगात आसचें इट इज नॉट एट ऑल गूड त्या देखून हांव म्हजी वाट हांव धरता आनी म्हणटा वेता कितें जाता पळया कितें जाता ताची दुर्गत कितें जाता तें आमी पळयता केदाळा मगळ भावन भयणीनो आमी देवाक पयस करता तो वळ आमी ह्या आपायाक लागीं जाता आमी रानांत जियेतल्या जिविताक आमी लागीं सरता म्हळ्यार हांगासर आमकां दाखोवन दिल्लेलें आसा त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो आतां मिका प्रवादी कितें म्हणटा तो देवा लागीं येवन म्हणटा देवा आतां तूं कितें कर की म्हळ्यार आमकां ह्या आपायांतलें व्हरूंक तुज्यान मात्र जाता तूं आमचो गोवळी जाल्यार मात्र जाता तुज्या गवळेपणा वरवीं मात्र तें जाता त्या देखून मिका प्रभाती देवा लागीं म्हणटा एक आमचो गवळी जावन एक बरो गवळी जावन तूं आमकां आतां तुजी बेतकाटी घेवन तुजे परजेक त्या सरोवाक पळया त्या कार्मेल गुड्याक तसल्या जाग्याक तूं व्हर म्हणून थंयसर तो मागता वय मगळ भावानो आनी भयणीनो हेंच मागणें आमी करता तेन्ना देव हें मागणें आयकून तो आमकां 5व्या सरोवाक व्हरता आमी किर्तनांत म्हणटा न्ही किर्तन 23 किर्तन तातूंत कितें शब्द आसात काळोखाच्या भुंयारांतल्यान हांव आसांतरी अवस्थे करतांतरी तुजो दांडो आनी बेत आसांत ती म्हाका धैर्य दितात कित्याक म्हळ्यार तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हळ्यार तुजो अधिकार ती म्हाका धैर्य दितात कित्याक ती म्हाका तसल्या 5व्या सरोवाक व्हरतात कार्मेल तसल्या गुड्याक ती व्हरतात बऱ्या जिविता कशी म्हाका ती व्हरतात त्या देखून मगळ भावन भयणीनो असलें जिवीत आमकां मेळत जाल्यार ह्या गवळ्या लागीं ह्या जेजू लागीं आमी दिसपडते मागा जाय आनी तो आमकां आमच्या त्या रानांत आसलेल्या त्या जिविता बरें जाल्ल्या जिवितांत भिरांतेन आपायांत बरोवन आसलेल्या त्या जिवितांत आमकां आपाय नातलेल्या सुटका आसलेल्या शांती आसलेल्या समाधान आसलेल्या त्या जिविताक तो आमकां व्हरून पावयता ताचे उपरांत मगळ भावानो आनी भयणीनो आमी पळोवयेत आनी एक शब्द आसा थंयसर त्या विशयान हांव सड्ड उलयना मिका प्रभाती म्हणटा
तशें ताका आतां बाशानांत आनी गिलेयादांत सोरोवाक वचूंक दी. हे जागे कार्मेल जाग्या बरेंच खंयचे ते बाशन आनी गिलेयाद ते भोव फळादीक जागे, भोव फळादीक जागे. कितें उडयल्यार किर्लोन फळां दिता तसले जागे आनी तसल्या जाग्याक व्हरून पावय म्हणून थंयसर आमकां सांगतात. एका रितीन मगळ भवन बेनिनो तो म्हणटा आमकां त्या पुट्टे शांतीक ह्या देवा थंय आसा संपूर्ण शांती, संपूर्ण शांती, संपूर्ण भलायकी. त्या भलायकी कुशीन, त्या शांते कुशीन, त्या भद्रते कुशीन, त्या उदरगते कुशीन आमकां पावय, त्या उदरगते कुशीन आमकां पावय. रानांत उदरगती जायना मगळ भावन भयणीनो. रानांतल्या जिवितांत उदरगती ना, भद्रती ना, शांती ना. देवान आमकां सोडून ह्या आपण वरच्या त्या जाग्यार ही शांती, ही भद्रती, ही उदरगती आमकां मेळटा. ताचे उपरांत मगळ भावांनो आनी भयणीनो आमी पळयता एका रितीन मुखार आमी वाचून गेल्या जाल्यार आनी एक आमकां बरवोसो थंयसर आसा. त्या देखून हें बरवोशाचें गीत म्हणून हांवें सांगलें. जें कितें मग्नें मिका प्रवाद्यान केल्लें पळया तें देव तक्षणच आयकता म्हळ्यार बरें. देव तक्षणच आयकता म्हळ्यार बरें. थंयसर उतरां बरयलेलीं आसात, उतरां बरयलेलीं आसात. आमी पळयता थंयसर असलीं उतरां आसात. इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय त्या दिसांनी तुवें केल्लीं तें विस्मितात आमकां दाखय. आपूण कितलीं बळवंत जाल्यार राष्ट्रां हें देखतलीं आनी लजेक पडटलीं. तीं आपले हात आपल्या तोंडाचेर दवरतलीं, तांचे कान बरे जातले. या आमी म्हणयत मिका प्रवाद्या लागीं एका रितीन देव म्हणटा कितें म्हळ्यार हांव जें कितें इजिप्ताच्या कश्टांत आसलेल्या लोकांक हांवें भायर काडलीं गे, व्हड व्हड महत्कार्य हांवें केलीं गे. तांबडो दर्यो पळय, तांबडो दर्यो पांय भिजय नासतना उतरां अशें केलें, वयरतान मान ना मेळा अशें केलें. तशें हांव करतलों, तशें हांव करतलों. एका रितीन मगळ भावान बेनिनो हांगासर आमकां कितें बरवस आसा की म्हळ्यार आमचे कश्ट कितलेय आसूं दी, आमचे बंदड कितलेय आसूं दी, आमी त्या बंदडेतावन त्या देवाचेर विश्वास दवरून त्या देवाक आमी फाटीं परतात म्हणली आमची आशा व्यक्त करून आमी ह्या देवाक उलो मारता आसतना देव आमची मागणी आयकता, आमची मागणी आयकता. आनी जें कितें ताणें आदीं केल्लेलें आसा, आपणाक उलो मारलेल्या परजे तें केल्लेलें आसा. इजिप्तांत आसलेले इस्रायल परजेन उलो मारलेल्या वेळार, त्या देवान उलो मारलेल्या वेळार कशें ताणें तांकां इजिप्तांत भायर काडलीं, महत्कार्यां केलीं, तशेंच मगळ बाबान आनी बेनिनो आमच्याय इजिप्तांत देव आमकां भायर काडटा. आमच्या वाटेर तो महत्कार्यां व्हड कृत्यां करता आनी आमी आशिल्ले सुटकेक तो आमकां पावयता. ताच्या उपरांत ही वडोल हांवें सुरवेक सांगलेलीं उतरां आसात, हांवें वाचलेलीं. अध्याय ओळ 18 थंयसर मिका प्रवादी विचारता तुजे सारको देव कोण आसा, तुजे सारको देव कोण आसा. आनी हांवें येदोळस म्हणलें मिका प्रवादी कितें पळयता म्हळ्यार आदीं आसलेले ते देव जावं पुरो बाल देव म्हणून आमी आयकल्लें आसा. ताच्या उपरांत हेर नांवांचे देव आसात, हेर जायते देव आसले. ते देव कितें म्हळ्यार रागिश्ट देव, रागिश्ट देव, तुज्या पथकाक शिक्षा लावचे देव. तितले मात्र न्हय, ते देव कितें म्हळ्यार तांकां तुवें संतुश्ट करीचे जाल्यार तुजे तावन रगत मागचे देव ते. आनी त्या देखून आदीं तुमकां कळीत आसा की गुर्तना म्हाका आदीं दुसरे देव पुरो बाल देवांक पुरो कितें करताले की म्हळ्यार ल्हानशा भुरग्यांकच त्या देवा मुखार बली भेटयतले, भुरग्यांची गोमटी कातरतले. कित्याक त्या देवाक संतुश्ट करूंक, तांच्या देवाक संतुश्ट करूंक तसले देव ते. पूण आमच्या देवा विशयांत मिका प्रवादी कितें म्हणटा तुजे सारको देव, तुजे सारको देव कोण आसा. पळया आमचे सारको देव दुसरो कोणी ना म्हणून तो हांगासर आमकां सांगता.
पळय आमचो देव कितें गे म्हणून उपरांत सांगलेलें आसा. तांच्या देवा बरी न्हय. उपरांतले उतरां पळया. आमचो देव कसो गे म्हळ्यार तुज्या दायजांत वांसून उरलेल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडून उडयताय. गुन्यांव तूं काडून उडयताय. आमची पातकां आमी केल्ले गुन्यांव आमचे अपराध सगळे काडून उडयताय आनी तांची पातकां तूं बक्षिताय. तूं बक्षूंचो देव, काकुळतीचो देव. तूं सदांकाल राग धरिनाय. बगार काकुळत दाखोवच्यांत तूं संतोसताय. अळे काकुळत दाखोवच्यांत संतोष पावचो देव तूं, देव तो. त्या देखून मकळ बाबान आनी बेनिनो ह्या देवाक बोब मारूंक, ह्या देवाची काकुळत मागोवंक आमी फाटीं सरोंक नजो. फाटीं सरोंक नजो. कित्याक म्हळ्यार तो रागार जावचो देव न्हय. तुज्या अपराध मतींत दवरून हो तुका शिकयता. तुवें तशें केल्लें न्ही गे. एक फावटी येता वेळ वेता तुका शिकयता म्हणून आमी म्हणटा हुणें गे. आमी म्हणटा केदाळे आमचे विरोध कोणें पाताक केलें जाल्यार पळय आतां केलें म्हण तुवें लेट मी वेट. एक दीस येतलो आनी राखून रावता केदाळ भूत शिकोवची गे म्हणून न्ही गे. आं राखून रावता हांव गे ना. रावता हांव आमी. आनी ताणें दिल्ल्या कितें गाळी आसा जाल्यार ताच्या 4 वंटांनी अवकाश मेळटा आमी दिता. आमी दिता आनी भारी संतोश पावता आमी. म्हळ्यार राग काडच्यांत संतोश पावचे मनशां आमी न्ही गे. आमचे बरी ह्या दुसऱ्या देवा बरी आमचो देव न्ही. राग काडच्यांत संतोष पावना तो. राग काडच्यांत राग धरच्यांत संतोष पावना. बदलाक आमकां हांगासर भोव वापरब्यान सांगलेलें आसा. कितलीं बरीं उतरां पळय मगळ भावन बेनिनो. काकुळत दाखोवच्यांत संतोष पावचो देव तूं. अखेरीक तो म्हणटा आमच्या गुन्यांव पांयां तळी मस्ती सगळीं आमची पातकां दर्याच्या गुडायेंत उडय. तुमी पळयतात जावं पळय एका दुस्माना विरोध एक दोग दुस्मान आसात म्हणटा. एक हिरो आसा एक दुस्मान आसा. तुमी जायत्या फिल्मांनी पळयतात. धुरंधर पळयलां गे. तातूंत तें प्रोपोगंडा मुवी. तरी आमी पळयता तो हिरो कितें करता ताच्या दुस्मान जावन आसलेल्याक पांयांत मस्त येता. ताजो जीव येता वरेग ताका मारता. ताचें काले म्हणटात पुरो अंत पिंत पुरो भायर काडतात आनी कालें पुरो करतात न्ही गे. वो एका रितीन तें एक चित्रान दिवन म्हणटा आमचो देव तूं आमकां मस्ती नाय. पातां केल्ल्यांक तो मस्ती ना. बदलाक आमचीं पातकां मस्त येता आनी तो जैतेवन जाता. कसलें एक चित्रान पळय मगळ बाबान आनी बेनिनो. त्या देखून आमच्या देवा सरशी आमी येता आसतना तो आमची एका शूर विरा सारको तो देव, बळवंत देव. आमची पातकां तो ताच्या पांयां तळा घालून तो मस्तिता म्हणून आमी म्हणयेत. मस्तिता म्हणून आमी म्हणयेत. आनी हें कशें म्हळ्यार आमी पळयता पडण्या सल्ल्याक गेल्या जाल्यार निर्गमनाक पुस्तकां गेल्या जाल्यार थंयसर तांबडो दर्यो उतरताना कितें जालें. 3 उतरां हांगासर आसात पळया. हांव मुखारसून म्हणटा तीं उतरां. आमच्या गुन्यांव पांयां तळे मस्त्या सगळीं आमच्या पातकां दर्याच्या गुंडायेंत उडय न्ही गे. दर्याच्या गुंडायेंत उडय. पडण्या सल्ल्याक आमी गेल्यार कितें जाता थंयसर पळया. एक्सोडस ह्या निर्गमन पुस्तक 15वा वस्वर 25वी वळ म्हणटा गुंड दर्यांत ते नपैत जाले फातरा पर्यंत ते पाताळाक देंवले. कोण इजिप्तकार न्ही गे. इजिप्तकार पळय मगळ भावन हांगासर एक संगत आसा ती आमच्या गुमानाक ओडची तसली. हांगासर मिका प्रवादी त्या इजिप्तकाराच्या सैन्या विशांत उलयना. बदलाक पातकां विशांत उलयता. पातकां विशांत उलयता. तो वळू त्या इस्रायल परजेक इजिप्त कितें जावन आसलेलो दुस्मान जावन आसलेलो. आतां आमकां मगळ भावन आनी बेनिनो व्हरतो दुस्मान कोण गे म्हळ्यार पाताक. पाताक. त्या देखून तो म्हणटा पाताक तूं पांयां तळे मस्तिताय आनी दर्यांत कशें तांकां तुवें बुडयलें गे तशेंच आमचीं पातकां दर्याचे गुंडायेक उडय तो म्हणटा. त्या देखून अखेर करता आसतना हांगासर आमकां कितें सांगलां गे म्हळ्यार मगळ भावन बेनिनो आमचें जिवीत रानांत आसलेल्या जिविता सारकें करचें कोणें गे म्हळ्यार ह्या पातकान. ह्या पातकान देवान आमकां दिवचो सोरो आमकां मेळनातलेलें बरें करचें कोणें गे म्हळ्यार ह्या पातकान.
आमकां त्या कार्मेल दोंगरार जावं दी, त्या गिलेयाबान जावं दी, त्या बाशानान जावं दी, मेळची ती अपुरबाय, मेळची ती काय म्हणटात समृद्धी, मेळचो तो सोरो मेळनातलेल्या बरें करचें कोणें त्या पथकान. आनी त्या देखून मकाळ भवन आनी बहिणीनो, त्या देखून मकाळ भवन आनी बहिणीनो, ह्या देवा सरशी आमी येवन ती काकुळट आमी मागोवंक जाय. देवा, आमचीं पथकां, ज्या पथका वरवीं आमचें जिवीत कश्टांचें जालां, ज्या पथकान आमकां तुजे तान पयस व्हेलां, ज्या पथकान आमचें जिवीत भिरांतेचें केलां, आपायांनी भरलेलें केलां, बोवारी आपायांनी भरलेलें केलां, तें पथक तुज्या पांयां ताळें मस्ती. आनी तें पथक त्या दर्याच्या गुंडायेंत उडय. आनी आमकां, आनी ह्या मुखांतर आमकां कितें जातलें, तुवें अशें केल्ल्या वरवीं मात्र आमकां त्या पांचवो सोरो आमकां मेळटलो. पळया, हो जावन आसा संदेश, अखेरीक हो जावन आसा संदेश, हो जावन आसा संदेश. त्या देखून मगळ भावानो आनी भयणीनो, हें जाय की जेजू क्रिस्ता तें पूर्ण जालां, पूर्ण जालां. ह्या विशयांत जायते संगीत पूण आमकां वेळाचो अभाव आसा. त्या देखून एक मात्र संगीत ते एक संगत मा सांगता. पळया, बाप्तिजमा वेळार, बाप्तिज्म न्ही गे, बॅप्टिजम म्हणल्यार तें एटिमॉलॉजी तुमी पळयल्यार, बॅप्टिजम म्हणल्यार कालंगी म्हणल्यार बुडोवचें, बुडोवचें, बुडोवन वयर काडचें. बुडचें म्हणल्यार कालंगी म्हणल्यार बुडलो मनीस मरता न्ही गे, उदकान बुडोवन रावल्यार कालंग जाता, मनीस मरता न्ही गे, मरता. त्या देखून बाप्तिजमा वेळार कितें जाता म्हळ्यार आमचीं पथकां मरतात. कशें फराव्यारायाचो सैन, फराव्याराचे गोडे, फराव्याचे रथां मेलिंगी उदकान बुडोवन तशें आमचे पथकांचो नाश जाता आनी आमी नवी रचना जावन वयर येता. बाप्तिजमांत आमकां सगळ्यांक नवी रचना केल्यान, कित्याक की म्हळ्यार ताचो सोरो अनुभव करचे खातीर. पूण मगळ भावान आनी भयणीनो, आमी बाप्तिज मेळ्ळ्या उपरांत आमी पथक आदारता न्ही गे, पथक आदारता. पूण देवान आमकां सांडूंक ना. पथकां बाप्तिजमा उपरांतली पथकां आमची भुगसून येवच्याक, धुवन वेचाक ताणें प्राचिताचो संस्कार आमकां दिला. आनी ह्या प्राचिताच्या संस्कारान ती कशें कितें जाता, ह्या प्राचिताचे संस्कार बरो करून आमी केल्यार, दूख धरून आमी केल्यार, निजायकी जिणी बदलोवचो उद्देश दवरून आमी केल्यार, त्या सक्रामेंता मुखांतर आमचीं पथकां देव मस्त येता. आमचीं पथकां तो नाश करता आनी आमकां नवी मनशां करता आनी ताच्या संगतपणान मेळची ती अभिवृद्धी, मेळची ती समृद्धी, मेळची ती शांती, मेळचो तो सोरो आमकां दिता. तर मगळ भावान आनी भयणीनो, हें देवाचें उतर असलें उतरून आमच्या जिवितांत करूंक, असल्या रानांतान भायर येवन सोम्या सांगाता एक बरें जिवीत जियोंक आनी तें अखेरीक त्या सर्गींच्या राजांत तें निरंतर जिवीत ताचें सांगाता आमकां जियोंक आमकां आदाराचें जावं दी, आमकां प्रेरण दिवचें जावं दी, आमकां सक्तेन बरचें तसलें जावं दी म्हणून आमी मागया. ह्या देवाच्या उतरां खातीर, ह्या उतरांत हांव दिल्ल्या येद्या बऱ्या आनी वर्त्या संदेशा खातीर ताका जावं अर्गां, ताका जावं होगलाप, ताका जावं स्तुती. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, हर्षितां तुका सोम्या जेजू, वंदितां तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. हे घडी बरें आमी मौन रावया. हे आमच्या जेजू लागीं आमी मागया. हे सोम्या जेजू क्रिस्ता, आमच्या पथकाक लागून, ह्या संवसारांत आसलेल्या पथकाच्या परिणामांक लागून आमचें जिवीत कश्टांचें जाता, आमचें जिवीत वळवळ्यांचें जाता, आमच्या जिवितांत प्रगती येना, आमच्या जिवितांत समृद्धी येना, आमचें जिवीत संतोशान जियोंक आमी सलवाता. हें आज आमी वळखून घेता आनी असले आमच्या जिविताक कारण जावचीं आमची पथकां आमी वळखून घेता. असल्या पथकांतान पयस रावोंक आमकां कृपा दी म्हणून तुजे लागीं आमी मागता. कित्याक आमचे सशक्तेन हें असाध्य, पूण तुजे कृपेन हें सगळें साध्य जाता म्हणून आमी जाणाव. हे मोगळा जेजू,
ह्या पथकांतून आमकां भायर येवंक तूं कृपा दिता आसतना आमच्या आनी हेरांच्या ह्या संवसारांत आसलेल्या पथकाक खोटेपणांक मोसराक हग्याक रागाक हाका सकड लागून आमचें जिवीत अरण्यांतल्या जिविता बरें आपायान भरलेलें जिवीत आकांतान भरलेलें जिवीत जावंक पावलां तूं आमचो गवळी जावन तुजी बेतकाटी आनी दांडो घेवन आमकां सांगात दिवन आमकां सगळ्यांक आमी आशेवचें सुटका दी आशेवची शांती दी आशेवचें समाधान दी आमच्या जिवितांत आसलेल्या कश्टांतावन नश्टांतावन संकश्टांतावन आमकां सुटका लाभय आनी आमी आशेवच्या त्या कार्मेल दोंगराक त्या बाशनांक त्या गिलियादाक आमकां वन पावय म्हणून आमी मागता हेजेच आमचें मागणें तुजे समोर दवरलेलें तें आयकून घे आनी तुजी शांती तुजें समाधान तुजो सांगात आमकां दी आमेन. अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू आमी सुमेस्तान तिंबेर पडया आनी ह्या सुम्याचो आदार आमी मागया ताचें बेसांवां मागून गावया गीत येद्या वडा सक्रामेंता. Yedyavoda Sacramenta Sastang naman karuya Purvela tyarupa Buddha Navyuriti adarya Salvan vecha askat vesmya Vavartace Bordivya Jose Bapa Tashe Puta Ulasan Istudisa Podvi Maima Sasna Sasna Yekastaryan Harsita Tuka dogańcza spiryta Sami nawarta Amen. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.